भारतीय जनता पार्टीचो किंवा बाकीच्या पार्टीचे तिकीट डिक्लेअर जावपाक शकता. तिकीट भारतीय जनता पार्टीचे कोणाकूच वचूं दी. त्या तीन तीन लिडर आसा भारतीय जनता पार्टीक. आमचे धडाडीचे आमदार इजोरबाब फेर्नांडीस, तशें माजी मंत्री रमेश तवडकर आनी माजी आमदार विजय भाई. पार्टी ज्या कॅन्डिडेटाक तिकीट दितली, तेजे बरोबर सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी रावन भारतीय जनता पार्टीचे सीट निवडून हाडपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. तसोच बाकी बारीक बारीक जे प्रश्न आसा, ते आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल खुबशे प्रश्न सॉल्व जाला आनी खुबशे प्रश्न अशे थोडे उरलाय. ते प्रश्न सॉल्व करपा खातीर आमकां परत आनी एक 5 वर्सां जाय. म्हयन्या भितर इलेक्शनां जावपाची आसा आनी एक दोन चार दिसां भितर कोड ऑफ कंडक्ट लागपाचो आसा आनी खंय तरी तिसरी लाट कोविडाची गोंयांनी पावल्ली आसा. आमचेर कांय निर्बंध आसतले, असो मोठो मेळावो घेवपाक मेळटलो काय कितें? कारण ह्या कोविडाच्या लाटेत फाटले 2 दीस जर पळयत आमी, गोंयांत खुबशे लोक कोवीड पॉझिटिव्ह जावपाक लागलेले आसात आनी हाजे खातीर मोठे मेळावे घेवप शक्य जातले काय कितें, हें एक प्रश्नचिन्ह आसा. म्हणूनच काणकोण मतदारसंघातल्या 59 बुथा वयल्या कार्यकर्ते, प्रमुख कार्यकर्ते हांचो एक मेळावो घेवपाचो आमदार आनी आमच्या थळाव्या मंडळान थारायलें आनी तो आज दीस ठरयलो. एक सिस्ट आहा आनी ही सिस्ट म्हणल्यार कितें, ते पयले आमच्या मंडळाचे ओपिनियन घेता. तेणी नांव धाडचें पडटा तिकेटी. मागीर स्क्रुटिनी कमिटी आसता, ताचेर मागीर आनीक भासाभास जाता. तेजे मागीर दिल्ली वयता. सो इन the and थारायता तो आमदार वो कॅन्डिडेट दिल्ली. पूण हेजेर आनी हांव आनी कांयच उलयना. ते सद्याक रेसीन आमदार तीग जाण आसात, बाब विजय, बाब तवडकार आनी बाब इजदर. हे तीग जाण आसा आमी. आतां कोणाक तिकेट मेवतली? म्हाका जाल्यार लॉटरी नाका. कायद्यान मेवता जाल्यार मेवूं दी, नाल्यार मेवची न्हू. नाल्यार कोणाक लॉटरी लागता जाल्यार लागूं दी. ती आतां आमी हिंगा एकठांय जाल्या. आख्ख्या काणकोणचो लोक हिंगा आसा, सगळे आगोंद ते पोळ्यान लोक हिंगा आसा. कोण ना कोण आसा. हांव एकूच मागता तुमचे कडेन की तुमी तुमच्या तोंडानूच लोकांक मॅसेज दिया. या एक आमदार हो एक कॅन्डिडेट सगल्याक पावचो ना, ते थोड्या दिसां आहा. देखून हांव मागता की तुमी जाण एकले वावर करा, सरकार हाडा आमचो आनी पळया, फुडले 5 वर्सां तुमकां कांयच उणें जावचें ना. हे म्हाजें उतर तुमकां दिता हांव. ह्या सगळे म्हाजा ह्या मंडळाच्या नांवान, हे सगळे इलेक्टेड बॉडी आहा, टोटल इलेक्शन इलेक्टेड बॉडी हिंगा चडशे आसा, तांच्या नांवान हांव तुमकां उलो मारता की तुमी मातशें वावर करचो पडटलो. कित्याक ह्या दिसांनी फोटिंगपणाचे कॅन्डिडेट जावं राज भितर सरले आमच्या काणकोणांत.